एक म्हणजे फर्स्ट ऑफ ऑल was shocked to see the statement of Chief Minister, who is immediately bouncing and asking to register FIR on the Pooja Naik's second statement after a long gap. Now, I'll put two situations before the people of Goa. Let people of Goa decide and think. See, Rama Kangonkar was a victim and he named Chief Minister and Raman Khawte. He is the victim, he is not accused. Pooja Naik is accused. She accepts that she has taken the money. Now she says she has given it to one minister and engineer and all that. Now, if Chief Minister is reacting on Pooja Naik's statement, who is accused in this entire cash for job scam, Rama Kangonkar is the victim. Entire Goa stood by him. On his statement, no FIR has been registered. CM questioning appeal na, Rohan Khawte questioning appeal na, and here it is accused. They after everything happens for almost 1 year. Now she is saying that one minister is involved and he. So immediately पहले म्हणजे तो मिनिस्टर कोण आता तो आसतलो PWD मिनिस्टर. PWD मिनिस्टर पास्ट कोण जाल्यात एक पावसकराचे कॅश जॉबाचो व्हडलो इश्यू जाल्लो. दुसरो आशिल्लो सुदीन ढवळीकर. तिसरो आशिल्लो आमचो निलेश काब्राल. हे तीन जेन्ना ह्या हितून इश्यू जाता तिगांची पयलीं नांव येता. हितूंतले तिगां भितर कोण मिनिस्टर आसतलो, हितून भितर कोण रिएक्ट जाला? सुदीन ढवळीकर रिएक्ट जाला ह्या इश्यूचेर. सो हातून कितें हें आसा काय ना ते एक्चुअली CMन सांगपाक जाय आशिल्लें पयलीं. नंबर 2, द स्टाफ सिलेक्शन कमिशन, गोवा स्टेट स्टाफ सिलेक्शन कमिशन, हे कोणें स्टाब्लिश केल्लो? लक्ष्मीकांत पार्सेकरान. केन्ना? डॉक्टर प्रमोद सावंत CM जावचे पयलीं. जेन्ना तुमी कॉन्स्टिट्यूट केले स्टेट स्टाफ सिलेक्शन कमिशन, रिक्रुटमेंटाची प्रोसेस कोणें करप? It is to this commission. All the department will give their requirements to the staff commission, and staff commission is supposed to conduct the examination and all entire selection process. Who changed that? Who has amended the Goa State Staff Commission? Is it not the Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, who has time and again has changed that? कोणे पावर दिले डिपार्टमेंटाक रिक्रुटमेंट करपाक? कोणे पावर दिले प्रायवेटली एग्जामिनेशन कंडक्ट करप आनी एग्जामिनेशन पेपर्स सगळे कॉम्प्रोमायज करप? कोण ब्लँक पेपर दितात ते पेपर मागीर भरतात. हे सगळे एंटायर थिंग कॉम्प्रोमायज कोणाचे अंडर जालें? द एंटायर थिंग कम्स ऑन डॉक्टर प्रमोद सावंत. आमी त्या टायमारूय मागलेलें की जॉब स्कॅम हो व्हडलो स्कॅम. थंय कितले 700 जॉबाचे दर फक्त 20 लाखूच दर एवरेज. कितले व्हडले स्कॅम जाले? एट द रेट ऑफ 20 lakhs पर जॉब हो मार्केट रेट मागीर तेज्या मायज आसा. हांव एवरेज धरता आनी त्या 700 जॉबाचे हिशोब केल्यार कितले पयशे जाले? सो इट इज मल्टी क्रोड जॉब स्कॅम वेर चीफ मिनिस्टर हिमसेल्फ इज इनवॉल्ड. कितलीशींच नांवां मागीर ती साखळे पावली, पयशे हे सगळे. सो ह्या हितूंक जो पयली एक विक्टिमा अरेस्ट केल्लो तेणी ही सगळीं नांवां पुलिसांक सांगल्यात. आतां इन्व्हेस्टिगेशन कोण करता? पुलीस. होम मिनिस्टर कोण? मुख्यमंत्री. सो वील दीस पुलीस गो अगेन्स्ट द चीफ मिनिस्टर? सो वन्स अगेन वी फर्मली बिलीव that this job scam cannot happen without the blessings of the Chief Minister Dr. Pramod Sawant. So Dr. Pramod Sawant is actually under the scanner, and that is why we again demand ह्या entire job scam जितली जाल्यात जी स्टाफ कमिशन्स इस्टाब्लिश जाले नंतर जितली रिक्रुटमेंट जाल्या ती सगळी ॲक्ट करून एक रिटायर्ड हायकोर्टाच्या जजाच्या अंडर
ही सगळी इन्क्वायरी जावपाक जाय आनीक CBI जर ते हँडल करता जावं बाकीची कोण एजन्सी हें करतात अशें करपाक जाय जाल्यार लेट रिटायर्ड हायकोर्ट जज मॉनिटर दीस. सो आयदर retired high court himself can do this or it can be retired high court judge monitored inquiry जावन तितूंतल्यान मुख्यमंत्र्याक इंटरफेयर जावपाक मेळपाक जायना ह्या एंटायर हितूंतल्यान. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.